जो तारीगढ़ इश्यू आसो जी पाइपां ब्रीज आगन इतली वर्सा जे आमका माचेवाड़ा म्हणजे मोरड एरिये जे मेन नाला थंय त्रास जातालो तेचे पासून आतां सुटाव मेळटालो. पूण आमी पळयल्ले इतली वर्सां आतां कितें जातालें, जेन्ना पावस पडटा तेन्ना आख्ख्या म्हापशांतलो कयर जो कचरो जावं ते दोंगर सायड हेवटेन सगळो तो मोरड भागांसून येवन ते न्हंयेन तो साचलो गेलो वयतालो. म्हणजे ही न्हंय जवळ जवळ देड मायल खोल आसली. ती हे कचरो वचून वचून ती साचून सारखी वयर येयल्ली आसा. आनी आतां जेन्ना हे जर पायपां जी आतां जो पायप ब्रीज आसलो तो काडलो जाल्यार तेच्या पासून आतां सुटावो मेळटलो. जे उदक भरतेच्या टायमार गजगजीत येतले भितर आनी सुकतेच्या टायमार जें कितें आहा तें व्हांवन तें वयतले. मदीं मदीं जो कचरो साचल्या कारणान तीं झाडां जाल्लीं म्हणजे आयलंड कहे जाल्ले हेचे पासून सुटावो मेळटलो. आनी तेच बरोबर जे आमी सार्वजनीक आमचे जे बाकीचे सर्व सगळे म्हापशेकार जावं सरावंडींग जे गणपती आमी विसर्जन थंय करतात तेचो सुटावो जातलो. आनीकूय हेच्या पेक्षा बरो सुटावो सांगो जाल्यार जी आमची सिवेज ट्रिटमेंट जी हांगा म्हापशां घातलेली आसा जो ट्रिटमेंट प्लांट आसा तेचें काम ऑलरेडी जाल्लें आसा. तेच्या फाटसून आमच्या आमी सगळ्यांनी हांव म्हाज्या पर्यंत तेचो पाट पुरावो करतात. पूण आमचे म्हापशेचे आमदार बाबा जोस्वा तेंच्यांनी फाटल्यान लागून एक 5-6 म्हयन्या भितर तर तो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट कार्यान्वीत जायत जाल्यार म्हाका दिसता जी आनीक घाण ह्या न्हंयेन येता ती स्टॉप जातली. आनी बऱ्यापैकी फ्रेश वॉटर जे भरती सुकती आमी म्हणटात तशें भरतेच्या टायमार उदक दर्याचे सबंद वयर येतलें सुकतेच्या टायमार वयतलें आनी सगळे हे हांगा बरें क्लीन रावतले. आनी येता ते एका आमकां गणपती सुद्दां विसर्जन करपाक सगळ्यांचे बरें जातले. पूण एकूदा आयलोय तेचो पाठ पुरावो केल्लो जो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो तेंच्यांनी अशें म्हणणें आसा तेंचें जे बाकी काम उरलां ते 5-6 म्हयन्या भितर कंप्लीट जातात. म्हणजे आतां पायपलायन ऑलरेडी घातलेली आसा, सगळें काम जाल्लें आसा, प्लांटाचें काम जाल्लें आसा, इलेक्ट्रिसिटी घेवपाचें उरलेलें आसा. आनी जे लोकांचे हावस टू सिवेज पायप जावं चेंबर तेका जी कनेक्टिविटी दिवंक जाय तें काम बाकी आसा. आनी हें म्हाका दिसता गोवोरमेंटान हेचेर लक्ष घालून जावं आमच्या जे आमी कॉन्सुलर आमी घालता तर लक्ष बाकी MLAनूय लक्ष घालून जर हें काम जर बेगीन हातीन घेयत जाल्यार हेचो फायदो आमच्या सगळ्यांक जातलो. आतां आमी काडलेले आसा कित्याक लागून जे कोणाक सोपीट ना जे कोणी वेस्ट वॉटर डायरेक्ट गटरान सोडलेले आसा हेच्याय पयली नोटिसी काडलेल्यो. पूण थोडे आमचे हांव पळयतां आदी पासून जे पुर्तुगीज टायमार जे अशे सोपीट किंवा सेप्टीक टँक ही प्रोसिजर नासलो. पूण तेन्ना कितें करताले लोक पीक टॉयलेट आसलो आनी जी घरां आमची सामकी तेंकोन तेंकोन आसल्या कारणान ती टायप टॉयलेट आसली. आनी मागीर ते जेन्ना गटर आसले सगळे चडशे जाणांनी ते डायरेक्ट गटराक लायल्ले आसा. पूण हो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जर आमचो कार्यान्वीत जायत बेगीन जाल्यार तोय प्रश्न सुट्टलो. आनी आमची ही रिवर तार आसा ती बरी क्लीन आमकां पळोवंक मेळटली. आनी येता ते चवथीक म्हाका दिसता आमचे गणपती विसर्जन आमी हांगा स्वच्छ उदकान करतले. ती साफ करपाक जाय म्हणून आयज आमी म्हणटाले की पायपां काडली म्हणटकूच जे खांबे घातले जाल्यार उदक वयतलें व्हांवतलें आनी येतलें जेणे करून म्हापशान आमच्या उदक पावसान बुट्टी येवची ना जशें मड्डार गांवसवाड्या मागीर तुका आमच्या खोर्ले ह्या जाग्यांचेर. आनी दर वर्सा आमी निवेदन दिता म्युन्सिपाल्टी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जे अर्बन युनियन मिनिस्टर आसता तेंकां दिता आमी आनी की बाबा करून दी म्हणटा आमकां साफ करा साफ करा. सो देव बरें करूं आमचे वेळ हो एक पेज गेल्लो आसा. आनी सांगपाचें म्हणजे कितें जे गणपती विसर्जन जे आमी करता पळय हांगासर हे गणपती विसर्जनूच न्हू फक्त आमची मिलाग्री सायबीण ज्यो आसा पळय चर्च आसा मिलाग्री चर्च थंयसरूय लोक मिसाक रावता तेंकां हे एनवायरमेंट पिड्ड्यार जातालें हांगा म्हापशां आमच्या दुशीत हवा जावं शकताली म्हणून आमी निवेदन दिताले सदांच. पूण आतां परत सांगपाची गोश्ट की गणपती विसर्जनाक हे फळ आमच्या म्युन्सिपाल्टीन आमकां एक सोय करून दिल्ली बोडगेश्वर देवळा कडेन आनी थंयसर लोकांनी खुबशे जाणांनी गेल्ले. पूण आमच्या जाणट्यांनी आमी तारी कडेन बुडयता म्हणटकूच आमी तारी कडेच बुडयल्ले आसा.
गणपती येऊन. आणि सांगपाची गोष्ट किती आहे, तुका खरे हिंदू धर्मान जर तुम गेले जाल्यार तुका ते व्हावत्या उदकान सोडप, विसर्जन करप आसा. गणपती जो आहा आमचो ताका व्हावत्या उदकान विसर्जन करप आसा. तूं बांय मारली जावं तुका हुणके मारले तितून तुका विसर्जन करप ताका विसर्जन म्हणिना, खरें व्हावत्या उदकान जावपाक जाय. जो आमचे देवकार्य जे कितें आमी घरा कडेन करता ते कितें देवाचे कितें आसा ते आमकां उदकान सोडप आसता. सो ताका लागून आमकां तार नदी जाय आसली. आणि आता जाल्यार हांव खरें अभिनंदन करता, मी देव बरें करून म्हणटा, जेणे कोण फुडें सरून हे जे करपाक घेतला पयली हातीन आपल्या गव्हर्मेंटांनी की पायपा काडून खांबे घालपाचे, खरेंच देव बरें करून म्हणटा. म्हणजे आमचो हो विशय मिटलेलो आसा. चितार नदीक आमी झगडटाले भुरगे म्हापशेकार ते मिटलेलो आसा. आणि दुसरी गोष्ट हांव सांगपाक सोदतां की आमकां जे म्हापशान जे आसा पळय ते रस्त्यांची बीन गरज आसा. जशें तुमी पयलें आसा कुचेले साईबाबा देवळा कडेन फूल रस्ते पिड्ड्यार जाल्ले आसा. खोर्ले तुमी पळयात ते दिसा आमी एक रस्तो भरला हुणको, तशे रस्ते खोर्ले पिड्ड्यार जाल्या, मागीर तुका म्हापशा फिश मार्केटार थंय मदीं हुणक्या, हें करून घेया. आमकां बस स्टॉपाची गरज ना. म्हापशेकार आमी बायकांनी कारींनी भोंवता, कमी प्रमाणान लोक भोंवता. बस स्टॉप जो आसा ताकाच मेनटेन करप जाता. बेस्टो फंड पयशे वेस्ट करपाचे ना. देव बरें करूं. थँक्यू. बावी पडणे तारी कडेन जे पायपा ती काडटात आनी गांव क्लीन जातलो, गणपती बुडोवपाक आमकां बरी सुविधा मेळटली. आनी थंय जे पर्यटन अशें हें करचे सगळें हेचो. आनी हांव तेंचें अभिनंदन करतां की कितलीशींच वर्सां जालीं आमी मागणी करतात आनी ती मागणी आतां पूर्ण करप वयता हेचो म्हाका अभिमान दिसता. त्या खातीर मुन्सिपालिटीचें आनी सरकारचें हांव अभिनंदन करून ह्या फुडें ती पावलां तेंच्यांनी घेवची आनी थंय सगळ्या लोकांक गणपती बुडोवप किंवां बाकीचे जे धार्मीक कार्यक्रम करता तेचो लोकांक लाभ मेळचो आनी बरें करचें. इतलीच म्हाजी मागणी. आनी हांव खूश आसा कित्याक कितलीशींच वर्सां जालीं हांव त्या तारी कडेन तो गाळ उपासो स्वच्छ करचो. कित्याक म्हणून आमकां ते गाळ सगळो सांपल्या ना हेतून आमकां सगळ्याक प्रत्येक गणपती खंयच्याय दबक्यान लावन बुडोवचें पडलें आनी कितें करचें पडलें. तेंच्यांनी पायप काडून बरी थंय सुविधा दिवची इतलीच म्हाजी मागणी. नांव सांग. बाई पडणे.